भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. उत्पत्ती पुस्तकान 15:1 जेनेसिस चॅप्टर 15:1 अब्राहमाक देव म्हणटा आसोसो देव म्हाका आनी तुका त्याच उतरान म्हणटा की भियानाका अब्राहमा हांव तुजी ढाल हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो. परतर म्हणटा पळा भियानाका अब्राहमा हांव तुजी ढाल हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो व्हड एक इनाम दितलो. हे सकाळीच्या वेळार परतून देवाचे तर म्हणटा कीर्तनांत 145 ओळी 18 साम 145 वर्स 18 and 19 म्हणटा की आपणाक उलो मारतल्या समेस्तां काळसा तावन ताका उलो मारतल्या सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. परतून म्हणटा आपणाक उलो मारतल्या समेस्तां काळसा तावन ताका उलो मारतल्या सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. आज आमच्या बोबेचो ताळो तो सर्गीचो बाप ह्या सकाळीच्या वेळार आयकतलो मात्र न्ही ह्या शनवाराच्या दिसा आमकां तो निवारता. जावं आज शनवाराच्या दिसा जायत्यो समस्या आमच्या जिवितान आसा. आज आमकां निवारूंक आमचो देव आमच्या सांगात आसा. एक घडी आमचे दोळे धांपया. बापा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता. बापा तूं विस्वासी दयाळ आनी मोगाळ सगळे रात आमकां तुवें राखून वेलाय. हो दीस आज तूं चलोवन व्हरताय बापा. हर दिसा हर ये वेळा हर ये घडी आमी भितर येता आसतना भायर वेता आसतना तुवें आमकां राखलाय आनी सांबाळलाय. तुज्या अगणीत मोगान आमकां तुवें भरल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत हांव अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता. म्हाका चनो ह्या सकाळीच्या वेळार मोठवे देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या नियाळ करया. आज उतार म्हणटा की मांडण्याच्या पुस्तकांत
18 वळी 21 Proverbs chapter 18 verse 21 इकडे वाचूया आम्ही. मरण आणि जीवित मरण आणि जीवित जिबेचे अधीन आसात. जिबेच्या अधीन असा. जिबेच्या अधीन असा. परत म्हणता पळा मरण आणि जीवित जिबेच्या अधीन असा. मुखार ती मोगान वापरतात. ती मोगान वापरतात. ती तिचे फळ खाऊंक पावतात. तिचे फळ खाऊंक पावताली. म्हणजे मग बापूरबाईची उतार आमच्या जिबेच्या अधीन मरण आणि जिबीत असा म्हणटा. आज त्याच जिबेर पावर अँड अथॉरिटी असा. म्हणजे मग न्हू पेद्रू म्हणा लागलो की त्या थोड्या व्यक्तीक आज म्हणजे भांगार ना रुपये ना खंयचेच ना जाल्यार एकच म्हणजे जिबेर जेजूचें नांव पावरफुल नांव. आज म्हणजे जिबेर आसा जेजूचें नांव. त्या नासरताच्या जेजूच्या नांवान वट आणि सल. पळया म्हणजे पेद्रूचे जिबेर तावन भायरूचे जेजूच्या उतराची सकत जेजूचे नाव एका थोड्या व्यक्तीच्या पायाक घटाय आणि बोळ आणि सकत दिवंक लागली. तुम्ही साक्षीदार आहात. कितली भाव भयण्यो ह्या दिसांनी देवाचे तो वाचून वाचून Psalm 121, Psalm 130, Psalm 23, Psalm 1, Psalm 91 कितले वर्ड ऑफ गॉड वाचून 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 कितली अजाप अद्भुत तुम्ही अनुभव करून घेतला. आम्ही जायते पटी म्हणटा जायते पटी जायना. आमची जिबेन कितले नेगेटिव्ह उलयन आमची. आज पॉझिटिव्ह Isaiah 45:2-3 हांव तुझ्या मुखल्यान वेता. आज दोंगो समतोल करता. काश्यतेची पोड करता. लोंकडाचे आड आंबे मोड उडयता. हांव तुजो देव जावन रावता. हांव तुजो देव जावन रावता. हर एक घडी म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या जिबेर बरे उलोवया. Acts of Apostles chapter 9 verse 33 पळा. दंतच्या कृत्यान 29 वळी 30 आणि 3 म्हणटा थंय एनायन नांवाचो आरेगार 8 वर्सां मांद्रेक लागलेलो. तो ताका पळोवंक मेळ्ळो. वळी 30 आणि 4 पेद्रून ताका म्हणलें एनाया जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. पेद्रूच्या तोंडांतल्या जिबेंतल्यान भायर सरले उतार हे संवसा एनाया जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. म्हज्या मगाचे न्हू आज मान्याच्या पुस्तकान 18 वळी 21 म्हणटा गे मरण आणि जिबीत जिबेच्या अधीन आसा. मरण आणि जिबीत जिबेच्या अधीन आसा. हांव तुमकां एक टेस्टिमनी सांगूंक आशेता. एका स्त्रियेन म्हणलें ब्रदर सुमार वर्सां जावन एक रक्ताची पिडा म्हज्या कुडीन आसली आनी ह्या समस्येक जायते प्रयत्न केले. बरें जावंक जायते वैसा कडेन गेली कांयच जावना. एकच वर्ड ऑफ गॉड वाचूंक सुरू केली. Jeremiah 17:14 आनी जेजू लागीं मागले आमी आराधना वेळा 3:4 सोम्या जेजू ह्या उंड्याचेर पदून जिवो आसाय. कशे 12 वर्सां रक्तस्रावाचे स्त्रियेन तुजी मुस्तकी आपडल्या वेळार तिणें गूण जावची सकत अनुभव करून घेतली. त्याच भावार्थान तुज्या उतराच्या सक्तेन हांव आज मागोवंक सुरू करता. 7 दीस उपास करून आराधना दिमिगान तिणें मागले. 7 दीस म्हज्या मोगाचे न्हू तिचे दोळांत ती तुका कंठी घेता ती थकोन गेल्ली. त्या पिडेन थकोन गेल्ली. जायते कश्ट आली ती म्हणटा गी ब्रदर 5व्या दिसा हांव बरें कुमसार जालें. ते उपासाचेर बरो कुमसार जाली. बरें कुमसार जाली आनी त्या दिसा पश्चाताप करून मागले सोम्या म्हशी काकूत कर. 7 दीस आमी एक नव्यान बरी सुरू केले. 5व्याच दिसा इतल्या वर्साची पिडा जेजून कंप्लीटली म्हाका बऱ्या पडला पयला. ब्रदर हर एक दिसा आज म्हजे जिबेर सुमार 98 वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या जिबेर आसा. 98 वर्ड ऑफ गॉड हांव कंटिन्यू बायट उचारता. कित्याक म्हणल्यार देवाच्या उतराची सकत देवाच्या उतराची सामर्थ्य हांवें अनुभव करून घेतला. तशेंच पेद्रू म्हणटा गी पळया त्या सुवातेर
सुमार म्हज्या 8 वर्सां मांद्रेक लागलेल्या एनायाक म्हणटा की एनाया जेजू तुका बरो करता. आमी जायत्या फावटी आमच्या भुरग्याक आमी म्हणटा तूं दाव्यान पास जाल्लें बरी ना, अशें रातान दीस न्हिदोन बसल्यार, इवन अशें आळसाय केल्यार तूं पास जाल्ल्या बरी ना. आमी जिबेर कितें आमी नेगेटीव उलोवंक जाय. जायते आमच्या भुरग्याक म्हणटात की तूं उदरगते पावल्ल्या बरी ना, तुवें कांय केल्ल्या बरी ना. शेजारी पळय, तो तरणाटो पळय, तो भायल्या गांवांत गेलो, जोडले, घर बांदले, तुवें लायफांत वयर येयल्ल्या बरी ना. ताच्या बदला सांगा तुमच्या भुरग्यांक, सांगा रिस्क कोणाकी जावं दी, भिया नाका, देव तुका वयर उबारतलो, देव तुका वयर काडटलो. भिया नाका, देव तुज्या सांगात आसा. पुता आळसायन रावा नाका, आळसाय सारकी न्ही, परतून सुडसुडीत जा. पळय देवान तुका वर्ती जाणवाय दिला, देवान तुका वर्ते बळ दिला, देवान तुका सोबीत रचला, कितली तालंत तुज्या भितर आसा. हर एक दिसा भुरग्यांची नेगेटीव काडच्या बदलाक, गांवाचे बायलेची नेगेटीव काडच्या बदलाक कितले पुटी पॉझिटिव्ह बरी कामां तांच्या जिवितांत आसा, बरी कामां तांणी केल्यात. एकडी बरें काम पळोवन इल्लें उत्तेजन दिया, बरें काम पळोवन बरें उलोवया. आमी सगळें सारकें जावंक सुरू जाता. आमी केदाळ रे म्हज्या मगाचे न्हू, आमी खंय सुमार 80% बरें करून 20% पाड आसता वयसला, ते 20% पाड आमी वयर उबान धरता आनी परतून ते 20% पाड जालेत आमी उसारता उसारता उसारता. 80% कितें बरेंपण घडलां त्या विशयान आमी चिंतिना. जावं फुरो तुज्या घरान कोणी कामाक येता, बरोय काम करता, एक दीस कितेंय कामां सोडूं नये जालें, आमी 6 दीस ताणें बरें काम केलें पळोवन 7व्या दिसा कितेंय सोडूं नये जाल्लें वयसला, आमी आसूं दी सोड सोडया, 6 दीस ताणें बरें केलां न्हय गी म्हण चिंतून 7व्या दिसाची कितें घडली गडिता आमी डिलीट करूंक तयार आसा गी ना. म्हज्या मगाचे न्हू, 6 दीस बरें काम करून 7व्या दिसा इल्लें कितें सोडूं नये जाल्लें वयसला, ते 7व्या दिसाचे सोडूं नये जाल्लेच आमी 10 पटी सांगून दाखयता. शिवाय 6 दीस कितें बरें केल्लें ते 1 पटी आमी सांगून दाखयना. आज उतार म्हणटा की आमकां मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसा. आमकां देवान जिवीत दिला आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफा. जिवीत उसारया. कोणी तुका विचारता कसो आसा तूं, सांग जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बरो आसा. नाही की सद्दां सांगिनाका कांय तांकां ना, कांय तांकां ना. जायते कडेन म्हणटा कसो आसा, कांय तांकां ना. कशें आसा भुरगीं, कितें सांगचें एकलो घरा लोळटा आनी एकलो तशें करता. पॉझिटीव नेगेटीव सांगचे बरोबर पॉझिटीव म्हणया आमी. कित्याक देवाच्या कृपेन आमी बरी आसा. सगळें देवान आमकां बऱ्यापण लाभयला. हर एक दीस पॉझिटीव उलया आमी, बरें उलोवया. आमच्या कुटुंबाचे सन्याते आमी बरें उलोवया. आज म्हणटा की पळय मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसा. ती मोगान वापरता ती तिचे फळ खावंक पावता. मोगान वापरता ती तिचे फळ खावंक पावता. परतून आमकां म्हणटा की प्रोवर्ब चॅप्टर 13 वर्स 3 एकडे वाचया आमी. आपल्या तोंडाचे नियंत्रण करता तो, आपल्या तोंडाचे नियंत्रण करता तो आपलो जीव राखता. आपलो जीव राखता. परतून म्हणटा पळय आपल्या तोंडाचे नियंत्रण करता तो आपलो जीव राखता. साम चॅप्टर 71 वर्स 24 एकडे वाचया आमी. दिसभर म्हजी जीभ तुझी नीतिवंत परगडतली. दिसभर म्हजी जीभ तुजी नीतिवंतपण परगडतली. कित्याक जाणे म्हाका वायट करूंक सोदले, जाणे म्हाका वायट करूंक सोदले, ते लज आनी अपमान भोगूंक पावले. कित्याक तुजी जीभ आज कंट्रोल कर, कंटिन्यू ते जिबेन स्तुती करते रावले वयस जाल्यार खंडी जावं. म्हज्या मगाचे न्हू, हांवें सुमार तेंपा पयलें टेस्टिमोनी आयकल्ली. हे कंपनीन काम करचो भाव त्या सुवातेर कितें इल्लें सोडून दिलें बॉसान आपयलें आनी कन्फर्म ताका कळ्ळें की भायल्या गांवांतल्यान म्हाका आनी लास्ट म्हाका कामांतल्यान काडटा म्हणून. ताणें इतलेंच जीप तोंड बंद केलें. बॉस उलयते आसा, फायरींग दिता आसा, उलयते आसा. ताणें इतलेंच जिबेन ताणें सुरू केलें की म्हणूंक भितरला भितरच तोंड बंद करून सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा, दळबळचो देव म्हजे सवे आसा.
कित्याक हांवें भिवंक जाय कंटिन्यू वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केले 25 मिनिट्स ह्या बॉसान इतले फायरिंग दिले की लास्ट म्हणून फाल्याच तुजी टिकेट काडटा गेट आउट कांयच म्हणना लास्ट गेट आउट म्हणटा आसतना सॉरी सर म्हण तो भायर गेलो व्यक्ती बॉस म्हणून परतून हांगा ये आनी मुखार तशें करनाका बऱ्या रितीन ह्या कंपनीन काम कर तो म्हणटा की 25 मिनिट्स ताणें कितें पुरो म्हणलां तें ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड जिबेर रिपीट केले देवा ताचें काळीजमान बदलिलें म्हाका त्याच कंपनीन परतून कामाक दवरलें म्हज्या मोगाचें आमचे जिबेर देवाचे उतार आसूं दी हर एक कडेन जेजू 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 तुज्या पवित्र आत्म्यान भर तुज्या पवित्र आत्म्यान भर तुज्या पवित्र आत्म्यान भर तुज्या ध्यानान भर तुज्या फळान भर तुज्या सक्तेन भर म्हाका ते रवया केन्ना टायम आसा दैविकाचो तेच करया केन्ना टायम आसा मुरयेमायचो तेच करया कित्याक आमची जीब एक आशिर्वादीत जाल्ली जावं दी आमची जीब एक एनॉयट जाल्ली जावं दी कित्याक म्हळ्यार तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 म्हणटा की तोबीत आपल्या पुता तोबियासाक म्हणटा तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 एकडी वाचया कित्याक भोव अपूर्वान तोबीत आपल्या पुता तोबियासाक म्हणटा की त्या सुवातेर म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हणून भियानाका आमी दुबळी जाल्या म्हणून भियानाका तू देवाचे भिरांतीन देवाच्या भिरांतीन तूं चलशी जाल्यार सर्व जिन्साच्या पातकांतून तूं मेकळे जाताय जाल्यार आनी सर्वेस्पर तुज्या देवाक मानवता तें करशी जाल्यार मानवता तेच तूं करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय मेळटली तशेंच तोबियासान केले देवान व्हड ग्रेस काय तोबियासांक दिली म्हज्या मोगाचें बापायच्या जिबेंतल्यान बरी उतरां भायर आयली ती उतरां तोबियास आपल्या पुताच्या जिवितान काम करूंक सुरू केली आवय बापाय न्हू बरें उलया तुमच्या भुरग्याच्या जिवितान बरी फळां तुमची भुरगीं सदांच दिवं दी तुमकां म्हणून सर्गेच्या बापा लागीं आज मागया आमेन म्हज्या मोगाचें एक घडी आमचे दोळे थांबया ते जेजूक आमच्या जिवितान आपोवया आमचे सगळे समस्ये आमचे कश्ट आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण सगळे ते जेजूच्या हातान समर्पण दिवया बापा तुका आमी अर्घ दिता तुका वाकणटा तुका दिन वाजता बापा तुझे उतार जिवे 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 लूक 1:37 देवाक साध्य म्हणले कितें सुना जेरेमिया 32:27 हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव म्हाका कितें असाध्य आसा हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव म्हाका कितें असाध्य आसा म्हाका कितें असाध्य आसा रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 देव आमच्या पक्षाक आसा तर आज आमी कोणाक भियोंक जाय त्या सुम्याक सांगया वेळा तुका पदवी आसा म्हज्या जिवितान तुका पदवी सुम्या जेजू म्हजें जिवीतच तुका समर्पण दिता तुज्या रक्तान नितळ कर तुज्या कृपेन आज म्हाका भर जेजू दैवी सक्तीन आज म्हाका भर तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर आशिर्वादांनी बेसावांनी म्हाका भर जेजू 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 उसारया ह्या सकाळीच्या वेळार जेजूचें नांव आमच्या जिबेर आमची जीब जावं दी आशिर्वादाची कोणा लागीं उलोवंक वेताय तुजी जीब जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वादीत जाल्ली जावं दी वायट उतरां आज आमच्या जिबेर भायर येना जावं दी हर एक दिसा जेजूचें नांवच आज बळ दिवं दी कृपा दिवं दी तूं उसारता आसतना आज आमच्या कुडीक बळ मेळूं दी आज दैवी सगत आमच्या देवान येवं दी समया ह्या सकाळीच्या वेळार मागता कोणाचे डायलिसीस आसा कोणाक किमो आसा कोणी ब्लड टेस्ट घेता कोणाचे ऑपरेशन आसा आयसीयूत व्हेंटिलेटर आसात कश्ट ते आसात ह्या बाबणीची काकूत कर आमी सगळे आमच्या जिबेन उसारता तुझें नांव ह्या लायनीन आसता जाणेकल्या बाबण्या स्पर्श कर जेजू तुज्या देण्यान फळान भर
आज उसारता तुझे पवित्र नाव. जेजू आमचे जायते लोकांनी माग म्हणला जेजू विजा ना. आज पैसे भरला विजाक वेट करते असा. आज काकुळकर तांचे इंटरव्यू असा. जेजू मेडिकल असा. तुझ्या रक्तान नितळ कर. आज रिणांत असा. काम नसताना असा. असमाधान बेसराय आज आमच्या जिवितान आमकां कश्ट येता असा. येवकरी हर एक दिसा जेजू तुझी कृपा आमचेर वते. जेजू तुझ्या पवित्र नावाचेर विश्वास दवरून आज मागता. तुझ्या दैवी शक्तीन आज आमकां भर. तुझ्या ध्यानान आमकां भर. तुझ्या फळान आमकां भर. तुझ्या बेसावांनी आमकां भर. म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. जेजू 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 जेजू. Praise you, Jesus, glory. महिमा वाकणी तो पवित्र, तो पवित्र, तो पवित्र, तो पवित्र. हर एक दिसा आमकां राखून व्हरतलो समी सर्वंतर तूं जावन आसा. जे बसयले तूं भायर भितर वेता आसतना हांव तुका राखता आनी सांबाळटा म्हणून. तुका महिमा तुका जेजू. वाकणी तुका जेजू. आयचे दिसा आम्हा सर्वांचेर आमचे तुजे आशीर्वाद देवय. वायटांतल्यान विघ्नांतल्यान अनवरांतल्यान आमकां राखून व्हर. हाती गेल्या कामाचेर आशीर्वादीत कर जेजू. आज सांजेर कोणागे पयशाची अति गरज आसा. कष्ट तांच्या जिवितान जैत व्हरून आसा. आयचो दीस तांकां एक कश्टाचो जावन आसा. जेजू हे कष्ट तांचे तो निवार जेजू. तुझ्या स्पिरितान तुझ्या दैवी पदव्यान भर जेजू. तुझी कृपा आम्हा सर्वांच्या जिवितान देवर येवं दिया वळा. सगळे धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या. तुझ्या ध्यानान तुझ्या फळान तुझ्या दैवी शक्तीन आमकां भर जेजू. टेस्टिमनी आमी आवडा ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. कुवेतावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक बायल्या गांवांत एक काम फावो जावचे खातीर फाटल्या 1 वर्स जावन हांव मागोन आसली. तशेंच म्हज्या घोवाचें कामय गेल्लें. ताका एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांव मागोन आसली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नासली. आनी देवाचे दयेन दोगांयकी एका बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष आमकां कुवेटांत एक बरें फ्लॅट फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कुटुंबादारां कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच पावणे 2 वरांतावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्या आनी देवाचे दयेन आमकां एक बऱ्यांतलें बरें फ्लॅट फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 90 वर्स 17. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसो. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. वय आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. कीर्तन 22:6:1-8. साम चॅप्टर 46 वर्स 1 to 8. सगळी आमी उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी ऐकूया. Psalm 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ. कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी दोंगर दर्याचे गुंडायेन परतीत जाल्यारी दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी आनी ताचे उसांबळायेर दोंगर तरतरतीत जाल्यारी आमी भियोंची नाव. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा तिचे फांटे देवाच्या शहरात परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात. राजवटा दंडळटात. ताचो ताळो गरजता. पृथ्वी विरोन वेता. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया. पृथ्वेर ताणें केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोरतावन एक बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या आवयच्या युट्रसांत एक गेड्डो आसलो
आणि ताची टेस्ट केल्ल्या नंतर तसो रिपोर्ट येवंक मस्त लेट जाता म्हणून डाक्टरांनी सांगलें. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदां कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली हांव. आनी आतां देवाच्या उतरा मारिफात म्हज्या मम्मीचो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलोप वा लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. कार्मेलीन डिसिल्वा म्हणली बहीण कारवार तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक सुमार 7 वर्सां तावन काम नातलें आनी तो सदांच कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. कितलीं कामां सोदल्यारी ताका मेळनातलीं. तवळ आमी खंतीन बुडल्ल्या. तेदना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 1.25 वरां तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागो नाशिल्ल्या. आनी आतां देवाचे दयेन 7 वर्सां उपरांत म्हज्या पुताक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड मगचनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. मिलाग्रिस चर्च खानापूर हांगासर सरच्या रेतिरेसो आज दुसरो दीस जावन आसा. आज मार्चाचे 20 आनी 9 तारीख आनी तशेंच फाल्यां मार्चाच्या 30 तारखेर ही रेतीर सोलोन वेतली. सकाळीच्या 9 वरां तावन सांजेच्या 5 वरां पर्यंत ही रेतीर आसतली. फादर रोशन मोंतेरो, ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतलें. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. समयाची दैवीक आशिर्वादां ह्या रेतिरेद्वारे आमी जोड घेवया. सेंट सेबॅस्टियन चर्च मटदकेरी होन्नावर मांडून हाडटा 3 दिसांची विशेष रेतीर. सकाळीच्या 9:30 वरां तावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत ही रेतीर आसतली. 3 दिसांच्या ह्या विशेष रेतीरेन बिशप फ्रांसीस सेरावो तशेंच कार्मेलीत याजक ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी एंटायर डिवायन मर्सी यूथ टीम त्या सुवातेर हजर आसतलें. मोगाचेनो युवजनांक एक विशेष कळवणी जावन आसा. मार्चाच्या 30 आनी 1 तारखेर सांजेच्या 6 वरां तावन 9 वरां पर्यंत एक विशेष गॉस्पल बँड मांडून हाडला. एंटायर डिवायन मर्सी यूथ टीम त्या सुवातेर हजर आसतलें. युवजनांनो, व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. समयाची दैवीक आशिर्वादां ह्या 3 दिसांच्या रेतीरेद्वारे आमी जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. रिटा म्हणली बहीण होन्नावर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पांयांच्या ताळवेक एक गाय जावन उदकाचो फोड येवन म्हाका मस्त करजतलें. कितलें वोकात केल्यारी म्हाका गूण जायनातलें. तवळ हांवें 1.25 वरां तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान मागोवंक सुरू केलें. आनी देवाक उलो मारून देवा म्हाका गूण कर म्हणून हांव मागो नाशिल्लीं. आनी देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 7. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. प्रेज द लॉर्ड. दुलसीन पिंटो म्हणली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दुवेक एक बरी सैरीक फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ली. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या दुवेक एक बरी सैरीक फावो जाल्या आनी ताचें काजार सयत जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 18. आनी सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. हांव तुका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या आवयन फाटल्या 1 वर्सा पयलें एका मनशाक पयशे दिल्ले आनी तो आतां पयशे पाटी दिनातलो. तो म्हज्या आवयक मस्त शिरापतलो. आनी त्या वेळार हांवें 1.25 वरां तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान मागोवंक सुरू केलें.
त्या मनशाचे मन मोवाळाय देवा म्हणून हांव मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन त्या मनशान म्हज्या आवयक पयशे पाटी दिल्यात. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19. जेजू क्रिस्तांतय तुमकां आसलें दाराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. प्रेज द लॉर्ड. अँटोनी म्हणलो भाव सिरसीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या वोनयेक थोडी पिडा आसली आनी ती पिडा गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना विसरनासलो. आनी तशेंच 1.25 वरां 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार आमी सर्व कुटुंबादारां व्हडा भावार्थान मागोन आसल्यांव. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या वोनयेक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या देखून धन्य देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दितांव. साम चॅप्टर 73 वर्स 26. म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात, पूण देव म्हज्या काळजाचें कडब आनी म्हजें दायज सदांकाल.